हॅलो फ्रेंड, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर काल सांकवाळे कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट जालो आनी हो प्रोटेस्ट जालो आमचे गोंय वाचोवपाक, सांकवाळे वाचोवपाक, आमचे गांव वाचोवपाक, आमचे पर्यावरण वाचोवपाक. आनी ह्या प्रोटेस्टान सगळ्यान बरी गजाल म्हटल्यार आमची जी जाणटी आसलेली ती बाबडी भोमाच्यान येयली आनी भोमाच्यान आमची भोमाची आई सांकवाळ गांवच्या लोकांक आदार दिवपाक पावली, सपोर्ट करपाक पावली. खूब बरें दिसलें. आयज जेन्ना आमचे जे तरणाटे आसा हे आयज तरणाटे जेन्ना प्रोटेस्टांक एटेंड करिना आनी जाणटे एटेंड करता कितें तेन्ना मातशें विचार करपाची गरज आसा. आयज तरणाट्यांनी विचार करपाची गरज आसा. तांकां हें गोंय तुमकां जाय, फुडें तेंच्यांनी भोगलें ताकलें बरें गोंय पळयलें, पूण फुडें तुमकां जाय म्हणून आयज ती जाणटी ह्या घरांसून भायर सरला आमचें गोंय वाचोवपाक. एक बारीकशी कविता बरयल्या. कवितेचें नांव जावन आसा भोमाची आई. कवितेचें नांव जावन आसा भोमाची आई. भोमाची आई आयज सांकवाळ पावली, सांकवाळच्या लोकांक आदार दिवपाक येयली. म्हाका खबर ना ती कोणाच्या रुपान येयली, पूण म्हाका तिच्या मदीं आई फातर्फेकारीन दिसली, आई फातर्फेकारीन दिसली. प्रमोद, म्हाज्या भोमाच्या आईचें घर मोडू नाका. प्रमोद, म्हाज्या भोमाच्या आईचें घर मोडू नाका. सादे भोळे लोक तांकां त्रास करूं नाका. म्हाका खबर ना आयज तूं कितें करपाक उठला तो. प्रमोद, म्हाका खबर ना आयज कितें करपाक उठला तो. भोमाची आई सातेरी तांकां राखपाक उबी आसा. भोमाची आई सातेरी तांकां राखपाक उबी आसा. हे निर्दय कास्ताच्या सरकारान मेळावली आईच्या पोटाचेर पांय थेयलो. परिणाम आमी सगळ्यांनी पळयलो. IIT प्रोजेक्ट गांवांनी भोंवपाक पावलो. IIT प्रोजेक्ट गांवांनी भोंवपाक पावलो. हे अंधभक्तांनी हातान कांकणां घातली आसा. अंधभक्तांनी हातान कांकणां घातलेली आसा. तरणाटो मोबायलाचेर चॅटिंग करपाक बिजी आसा. तरणाटो मोबायलाचेर चॅटिंग करपाक बिजी आसा. राजकारणी लोकांक सतोवपाक उठलेलो आसा म्हणून भोमाची आई क्रांती करपाक भायर सरलेली आसा. राजकारणी लोकांक सतोवपाक उठलेलो आसा म्हणून भोमाची आई आयज क्रांती करपाक भायर सरलेली आसा. सगळ्या गोंयकारांक सांगता आयज त्या बोमकारांक तुमची गरज आसा. आयज त्या बोमकारांक तुमची गरज आसा. प्रमोदाचें हें सरकार बोम गांव काबार करपाक उठलेलें आसा. प्रमोदाचें हें सरकार बोमा गांव काबार करपाक उठलेलें आसा. कूळ मुणकारांक हें सरकार सोंपोवपाक उठलेलें आसा. कूळ मुणकारांक हें सरकार सोंपोवपाक उठलेलें आसा. श्रीमंतांचे जमिनी वाचोवपाक, कूळ मुणकारांक सोंपोवपाक, मायग्रंटांक साथ दिवपाक, गोंयकारांक काबार करपाक कित्याक तूं अशें करता? कित्याक तूं अशें करता? ह्या प्रमोदाक आमी जाय जाप विचारपाक. ह्या प्रमोदाक आमी जाय जाप विचारपाक. भोमाची आई सांकवाळ पावली. मिलाग्रीस सायबीण जशी आई लयराईक मेळपाक वयता, मिलाग्रीस सायबीण जशी आई लयराईक मेळपाक वयता, तशी सांकवाळकारांक साथ दिवपाक भोमाची आई पावली. तशी सांकवाळकारांक साथ दिवपाक भोमाची आई पावली. सांकळ्या देवाच्या फुड्यान खरीच आई शांतादुर्गा उबी आसा कशी दिसली. सांकळ्या देवाच्या फुड्यान खरीच आई शांतादुर्गा उबी आसा कशी दिसली. भोमाची आई सांकवाळ पावली. भोमाची आई तूं सांकवाळ पावली. तूं भियो नाका. सांकळ्या देवान तुका आशिर्वाद दिवपाक आफयली. आई तूं भियो नाका. सांकळ्या देवान तुका आशिर्वाद दिवपाक आफयली. सांकळो देव तुका पावतलो, तुजें घर तोच राखतलो. सांकळ्यो देव तुका पावतलो, तुजें घर तोच राखतलो. एक्टिविस्टाच्या रुपान तो भोमा येतलो. एक्टिविस्टाच्या रुपान तो भोमा येतलो. देव बरें करूं.